नमस्कार गोमंतक टीवीचेर अस्मिता ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. कांय दिसा पयलीं पॅडमॅन हो सिनेमा बरोच गाजलेलो. ह्या सिनेमान आमी पळयल्लें की एक दादलो मनीस बायलेंच्या मेन्स्ट्रुअल हायजिना खातीर समाजा कडेन झुंज दिता. अशीच एक पॅड वुमन आमच्या गोंयांत आसा आनी तिका मेळपा खातीर आनी तिची यशोगाथा आयकुपा खातीर आमी आयल्या तिच्याच कडेन पिळगांव हांगासर. मेळुया तिका आनी जाणून घेया तिचो हो प्रवास कसो सुरू जालो तो. जयश्री परवार ही आमची आयची अस्तुरी. ती पिळगांव रावता. तिणें आपल्याच घरांत गृह उद्योग सुरू केला जंय ती सुमार 20 बायलांक रोजगार दिता. पापड, लोणची, शिवणकाम अशे वेगवेगळे उद्योग ती हांगा करता. बायोडिग्रेबल सॅनिटरी पॅडचे बिझनस तिणें सुरू केला, जेणे करून आज तिची समाजान एक वेगळी ओळख तयार जाल्या. मेळुया आमच्या आईच्या सोयरेक जयश्री परवार हांकां. हे जे आमचे आसा ते विंग्सांचे पॅडां तयार करता हांगा आमी. हे रोल आसा, हो जो कॉटन क्लॉथ आसा नोनोन, आनीक 1, 2, 3, 4, 5 रोल आमी लायल्ले आसा. हे 5 रोल हांगासून आमी एक करून हे मशीन जे आसा हे पॅड्सांचे, देखी हे चालू केले म्हणटगीर हांगासर विंग्सांची पॅडां भायर सरता. एकलो हे सायडीक आसता आनी आपले आपूण ते भायर सरता. हो जो आसा हो पायनवूड, जो पायनवूडची झाडां आसता पळय तेज्या पसून तयार जाल्लो हो पल्प आसा. हो आमचे कडेन व्हडलो पेपर येता आमचे जशे की क्लॉथ कशे, आनी ते आमी अशे बारीक करून हे ग्रायंडरान घालता. ग्रायंडरान घातले उपरांत ते मागीर कापूस तयार जाता आनी तो मागीर आमी पॅडां करपाक यूज करता. ही जी आमची आसा ही पॅड्सां करता हांगासर. ही पॅकिंग मशीन आनी सगळे पयलीं आमी हितून घालता अशें आनी हांगा मशिनाचेर धाडून आमी अशें करून घेता. मागीर हे पद्दतीन मागीर पॅकिंग करपाक वयता हांगासर. अस्मितायच्या आयच्या भागांत मेळुया आमच्या आयच्या सोयरेक जयश्री परवार हांकां. जाणून घेवया तिच्या बद्दल, तिच्या प्रवासा बद्दल. मॅडम तुमकां आमच्या कार्यक्रमांत येवकार. सगळ्यांत पयलीं म्हाका सांगा, तुमकां हो वेवसाय सुरू केल्यार कितलीं वर्सां जालीं? म्हाका 2015 हांवें सुरू केल्लो. 7 वर्सां जालीं आतां स्टार्ट केल्ल्याक. पण आमी जेन्ना चडशी लोक मासीक पाळी बद्दल उलोवपाक सुद्दां सोदिना, अजूनही तीच आमची मेंटेलिटी आसा की खंय तरी एक बंधन आसता उलोवपाचेर. पण अशा वेळाचेर हो वेवसाय तुवें कसो सुरू केलो? एक्चुली पयली सुरवातेकच हांवें हुलाचे आयटम स्टार्ट केल्ले करपाक, जशे की हांवें हूल हाडले शॉपा वरसून आनीक तोरण करपाक लागले. आनीक तो तोरण दोन पॅटर्न जे आसा ते बरे दोन पॅटर्न केले आनी बिचोले हांव एक शॉपार घेवन गेलें. आनी त्या शॉपाचेर ते बायलेक हांवें सांगलें की हो म्हटलें तुमी हुलाचे पॅटर्न जे आमी केल्ले आसा तुमी घेता का म्हणून. तर ती म्हणपाक लागली हय तिका खुबूच आवडलो तो. आनी मागीर ती म्हाका म्हणपाक लागली कितें आपूण तुका हूल दिता आनीक पॅटर्न दिता तूं करून दी. अशें करून ती म्हाका पॅटर्न आनी हूल दिवपाक लागली. आनी हांवें तर मागीर तिका जशी अशी ती म्हाका पॅटर्न दिता तशें तशें हांव करून दिवंक लागलें. आनी आमच्या गांवान बी लोकांक हांव करून दिवपाक लागलें. लोकांक खूब आवडलें आनी म्हाका ती ऑर्डर येवंक लागली हुलांची बी. अशी जशी लग्नांची बी वजाक बी दिता तशें ती तोरण तुवालेची ऑर्डर येवंक लागली. मागीर शॉपार घालूंक लागले. अशें करून मागीर एम्ब्रॉयडरीची बी येवंक लागली. म्हणटकीर हांवें कितें केलें, म्हाका आतां एम्ब्रॉयडरीची मशीन अशें घेवया अशें दिसलें. आनी हांव बिचोले स्टेट बँकेन गेलें आनीक तांकां सांगलें की म्हाका मशिनां घेवपाक लॉन जाय.
तर तो बिचोले स्टेट बँकेन मॅनेजर म्हणपाक लागलो की तूं 50,000 डिपॉजीट दवरी जाल्यार तुका आमी 1,00,000 लोन दिता म्हणून. आनी म्हाजे कडेन तितले नासले न्हू, जर तितले पयशे आसले जाल्यार हांव स्वता स्टार्ट करता आसले. अशें जावन हांव निराश जालें आनी हांव चिंत्तालें की म्हाका कितें तरी बिजनस करपाक जाय, तर हांव कितें करूं, कशें फुडें सरूं. हांवें घोवाक सांगलें की म्हाका 50,000 दी, हांव एक बिजनस स्टार्ट करूंक सोदतां. तर तो म्हणपाक लागलो 50,000 समज तुका दिले आनी समज तुजो बिजनस सारको जावंक ना जाल्यार मागीर आपूण रिणान पडलो न्हू म्हणून. म्हणटकीर तरी निराश जालें हांव. जसो सहेली ग्रूप आमचो जालो न्हू, तेज्या उपरांत शारदा लक्ष्मी फेडरेशन जालें. आनी तेन्ना आमची जे प्रेजिडेंट आसा ती म्हणपाक लागली की एक पॅट्स करपाचो बिजनस आसा, कोण तयार आसा जाल्यार सांगा अशें म्हणून. म्हणटकीर हांवें पयलें की हात कोण वयर करता, कोणूच हात वयर करना जाली, पॅट्स म्हणटरी सगळ्यांक मातशें लस कशें दिसलें न्हू. आतां कोणूच हात करया, कोणूच म्हणलें हात वयर करिना अशें म्हणून. आनी म्हाका तरी बिजनस कितेंय जावं बिजनस करपाचो आसलेलो. म्हणटकीर हांवें हात वयर केले आनी हांवें सांगलें हांव करतां म्हणून. मागीर डॉक्टर शबुनाय हो दोनापालचो, तर तेजो म्हाका फोन नंबर दिलो आमचे जे प्रेजिडेंट आसा तेणी. आनी आमी मागीर ताका वचून मेळ्ळे, डॉक्टर शबुनायक दातीचो डॉक्टर आसलेलो. आनी ताका मेळ्ळ्या उपरांत तेणें मागीर आमकां ती मशिनरी दाखयली. आनी मागीर तो म्हाका सांगपाक लागलो की आपले कडेन ज्यो मशिनरी आसा, जशें पॅडमॅन पिक्चर आसा पळय, ते पिक्चरांतली मशिनरी म्हाजे कडेन आसा आनी रॉ मटेरियल बी तोच आसा अशें म्हणून. म्हणटकीर हांवें कितें केलें, आमचे जे ग्रूप आसा ते प्रत्येक ग्रुपाच्या बायलांनी आनी आमच्या ग्रुपांतल्या बायलांकूय सांगलें हांवें की आमी हो बिजनस स्टार्ट करया अशें. बायलो म्हणल्यो काय ना, खुबश्यो बायलो जेन्ना एकठांय येता तेन्ना खुबशे बरें कामूय जाता आनी खुबशे प्रॉब्लम्सूय येतातूच. जेन्ना तुवें ही सुरवात केली तेन्ना ते बायलांच्या बरोबरूच तुका वावुरचें पडलें, तेन्ना तुका कितें प्रॉब्लम्स फेस करचे पडले? जेन्ना आमचो ग्रूप सहेली सेल्फ हेल्प ग्रूप जालो पळय, तेन्ना अशें म्हाका कांयच प्रॉब्लम येवना, वेवस्थीत आमचो ग्रूप चलपाक लागलो. आनीक हो बिजनस जो हांवें स्टार्ट केलो तेन्ना हांवें आमचे ग्रुपाचे बायलांनी घेतले, भायले जे ग्रूप आसा तेंच्या ग्रुपाचे बायलांनी अशें घेवन हांवें हो बिजनस स्टार्ट केलो. म्हणटकीर आमी जे प्रॉडक्ट तयार करतालो पळय तेन्ना हांव नवीन प्रॉडक्ट म्हणटरी लोक मातशे घेवपाक वयर सकल करताले, की तेन्ना तितलेशे लोकांक खबर नासलें न्हू. म्हणटकीर मागीर लोकांक सांगचें पडटलें की हे पॅडमॅन, जे पॅडमॅन पिक्चर एक्चुली मागीर येयला, हांवें 2 वर्सां पयलीं स्टार्ट केल्लो हो बिजनस. 2 वर्सां पयलीं हांवें हो बिजनस स्टार्ट केलो आनी मागीर हांव करून ते पॅडां जे आसा पळय ती हांव खंय मिटींग आसता ते मिटींगेक हांव घेवन वयतालें. आनी थंयसर वचून तेंकां सांगतालें की ही जी पॅडां आसा ती बायोडिग्रेडेबल पॅडां आसा आनी हे जे प्रॉडक्ट म्हणजे 2 म्हयन्यान ते जमनीन घातल्या उपरांत हे जाता म्हणून तेंकां सगळें सांगता आसलें हांव अशें अशें म्हणून घेताली ती. अशें करून करून हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपाची खंय मिटींग आसताली पळय ती मिटींगेन घेवन वयताली. करता करता म्हाका अर्थकीप मार्केट म्हणून मेळ्ळो. प्रॉब्लम म्हाका असो येयलो की हांव जेन्ना पॅडां घेवन वयतालें पळय तेन्ना लोक ही पॅडां घेयनासलेली, खुबशे हे करताले म्हणजे आमी केन्ना पळोवंकच ना हो प्रॉडक्ट आनी ना कशें घेवपाचे अशें म्हणून. लोकांक विश्वासान घेवन तेंकां सांगचें पडटलें आनी ते दिवचे पडटले की तुमी यूज करून पळया, कितें जालें जाल्यार तेजी म्हाजी जबाबदारी अशें म्हणून अशें फोर्स करून तेंकां दिवन मागीर ते यूज करूंक लागले वचें पडटलें. अशें म्हाका भरपूर प्रॉब्लम येयलो घेवन खंय खंय वचपाचें पडटलें आनी त्या भायर म्हाका गाडी चलोवंक येना म्हणजे स्वता बसीर वचून पळयचें हें करचें पडटलें, केन्ना घोवाक सांगचें पडटलें की मातशें तूं म्हाज्या वांगडा यो अमके कडेन वचा अशें म्हणून. दुटेसून येयल्या उपरांत ताका घेवन वयचें अशें करून हांव एड करपाक म्हाका भरपूर त्रास जालो पयलीं सुरू. आनी बायलांच्या मदीं तुका विचारलें हांवें की बायलो आसल्यो की खुबशे प्रॉब्लम्स येता, पण तुमच्या मदीं केन्ना कोफुसांवां बी अशी जाल्ली? ना ना, आमची म्हणजे तशें कोफुसांवां बी कांय जावंक ना, की म्हाजी जी कामगारां आसा ती सगळीं बरी आसा आनी हांवूय तेंच्या कडेन तेंच्या भशेनच वागता. जशें की हांव तेंकां दाखयना की हांव हांगासरले बॉस आनी तुमी म्हाजे वर्कर, तशें हांव तेंच्या कडेन बिहेव करिना की आमी सगळीं एक अशें. आनी तेंकां सांगता बी हांव की तुमी व्हड, हांव ल्हान, हांव व्हड, तूं ल्हान अशें ना, आमी सगळीं एक सारकी आनी हे जे काम आसा ते आमचो एक धर्म अशें समजून आमी फुडें व्हरपाचे, जशें की तिजें काम तिजें हे अशें करपाचे ना म्हणून. म्हणटगीर प्रॉब्लम तशें कांयच ना, सगळें आमची वेवस्थीत आसा. पॅड जेन्ना म्हणटात आमी सगळ्यांचो एक एक ब्रँड आसता आनी चडशें आमी ब्रँडेड घेवपाक वता, पण अशा वेळाचेर तुवें जशें म्हणलें की लोक घेवपाक सोदिनाशिल्ले, म्हणजे तुका खुबशे प्रॉब्लम फेस करचे पडले आसतले, सो तेंकां कशें कन्विन्स करताले? आमी जे आतां यूज करता पॅड्स आनी हे तूं जे आतां तयार करता हातूंत फरक कितें आसा? आमचे जे म्हाजे जे पॅड्स आसा पळय ते तेतून बायोडिग्रेडेबल म्हणजे ज्यो पायन वूडची झाडां आसता पळय ते झाडां पासून तयार केल्लो एक पेपर आसा. आनी तो पेपर आमी व्हडले व्हडले पेपर येता ते पेपर आमी बारीक करून ग्रँडरान घालता. ग्रँडरान घातल्या उपरांत तेजो कापूस जाता आनी मागीर ब्लू इथलीन पेपर म्हणटा तो दिसपाक प्लास्टीक कहो दिसता, पण तो एक्चुली प्लास्टीक न्हू. जशें की वतान तुका उरलो जाल्यार म्हयनोभर तो करपून सारको पिठो जाता आनी उदकान जर आसा जाल्यार तो सगळो हे जावन वयता, मेळ जावन वयता अशें.
म्हणटकीर आनीक बटर पेपर यूज करता तितून आमी आनीक ग्लू गम ते म्हणजे आमचे हितून कॅमिकल ना आणि हितून फरक हो म्हणजे यूज केल्या उपरांत जेन्ना आमी जमनीन पळय घालता या भायर उडयता तेन्ना तो एक स म्हयन्यांनी तो माती जावन वयता अशें हितून आनी जे भायली जी पेडां आसता पळय ती उडयली सुद्दां जाल्यार पावसान सुद्दां तशी उरता ते कांयच जायना हें आमची उरना. तशेंच एक गाजाबाग स्कूल आसलेले तेंच्यांनी थंय स्वताहून प्रयोग करून पळयलो म्हणजे आमचे कडसून पॅड्स घेतले आनीक व्हडलें एक ड्रम आसा त्या ड्रमान तेंच्यांनी ती माती घातली आनी पॅड्सां घातली आनीक तेंच्यांनी बियो घातले फुलांच्यो आनी ते बरे रुजून येयले बरी फुलां जाली तेका आनी तेणेन मागीर एक प्रोग्राम दवरलो की बायोडिग्रेडेबल सॅनिटरी पॅड जे हांगा करता पिळगांवान तेंचे खरेंच हे बायोडिग्रेडेबल आसा अशें म्हणून तेज्या तेणेन रिजल्ट दाखयलो की इतली बरी हें जाली म्हणजे पोल्युशन एकदम बरें आसा म्हणजे जमनीक बी माल ना ही पॅडां अशें म्हणून हितून अशें यश मेळ्ळें. ह्यो सगळ्यो समस्या तुका आयल्यो आनी त्यो सगळ्यो त्यो ओवरकम करून तूं आज हे बिजनेसान सारकी एस्टेब्लीश जाल्या अशी पण आत्ता मागणी कशी आसा पॅड्सां खातीर एक्चुली आतां कोविडाक लागून खुबशी कमी आसा. कोविडच्या पयलीं म्हाका चडशी ऑर्डरी म्हणजे खूब ऑर्डरी आसताली आनी आमी एमेझॉन घालता एमेझॉनाचेर स्टार्टींग एक 100, 200, 300 अशें म्हणटा असं मागीर 1,000, 1,500 अशें हें जावंक लागलें आनी मागीर कोविडच्या टायमाचेर कमी जालें जशें की 1,000 आसले थंयसर 500 बी अशी येयली म्हणजे हें जालें पयली सारकी ऑर्डरी आनी चडशी ऑर्डरी म्हाका आसताली गोंया भायरसून चड आसताली जशें की भायरसून पसून म्हाका ऑर्डरी येताली जे फॉरेनर आसा पळय ते आमी अर्कीप मार्केट जे आसा ते सांगोड्या थंयसर हांव दर आयतारच्या आयताराक वयताले पॅड्सां घेवन थंय ट्युरिस्ट खूब येताले फॉरेनर बी येताले आनी ते फॉरेनर तेंकां घेवन वयताले म्हणजे म्हाजे कडसून एक एक फावटी 10 पॅकेटां 20 पॅकेटां अशी आनी जे खास करून कॅन्सरचे पेशंट आसता पळय तेंकां दिवपाक बी चडशे व्हरताले म्हणजे तेंच्या खातीर बी खूब बरें आसलेले हे म्हणटगीर ते थंयसर घेवन वयतले आनी चडशे म्हाका पंजाब हैदराबाद तमिळनाडू मागीर ऑस्ट्रेलिया अशे खुबशे गांवांनी येताले म्हणून अशें 1 टन 2 टन तशें तितलें म्हाजे कडेन दिवपाक मशिनरी तशी तितली ना न्हू आनी तितकें म्हाजे कडेन जायना अशें म्हणून व्हडली व्हडली ऑर्डर म्हाका सोडची पडटाली जशें की 500, 200, 1,000, 10,000 आसा जाल्यार ही सांग घेताले ऑर्डरी अशें करून चडशे म्हाका गोंया भायरसूनच ऑर्डरी येता. जयश्री बरोबर आमची भासाभास चालूच उरतली त्याच्या पयली पण घेऊ एक लहानसो ब्रेक आणि रोखडीच परत येऊया. विसाव्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार आनी अस्मिता ह्या कार्यावळीन आमच्या बरोबर आसा जयश्री परवार. तांची सक्सेस स्टोरी आमी आयकतात आनी ताच्या बरोबर आमी भासाभास करतात ताच्या बद्दल खूब जाणून घेवपाक जाय ताच्या ह्या प्रवासा बद्दल परत एक फावटी आमी ताका येवकार दिवया. जयश्री परत एक फावटी तुका ब्रेका उपरांत येवकार आनी म्हाका सांग की तुजे कडेन आतां तूं स्वताच तुज्या मनान आयलें की तुका बिजनस करपाक जाय आनी ताच्या उपरांत हो प्रवास सुरू जालो खंय तरी एक आमी म्हणटात आमी मनान कितें तरी चिंत्ता बायल आनी ती कशी करून घेवप हें ती स्वता कडेन आसता आनी अशेंच तुवें हो जिद्द दवरिल्ली की आपल्याक बिजनस हें करपाकूच जाय आनी ताजे वयल्यान तूं आज गेलीं 7 वर्सां ह्या बिजनसान आसा. तुजे कडेन आतां खुबश्या बायलांक तुवें बिजनस दिला तुवें तेंकां आपल्या पांयाचेर उबें रावपाची एक उमेद हाडिल्ली आसा सो सद्द्या तुज्या बरोबर कितल्यो बायल्यो आसात काम करपाक. सद्याक आमच्या कडेन आतां 20 बायलां काम करता जशें की आमी वेगळ्यो वेगळ्यो आयटम तयार करपाक लागला म्हणजे ओनसुनूच आमी स्टार्ट केला हें करपाक जशें की आमी पापड करता लोणचें करता मागीर कपडे शिंवता पॅड्सां आमी 2 भशेन करता विदाउट विंग्स आनी विंग्स 2 भशेन पॅड्सां करता अशें आमी खुबशे आयटम स्टार्ट केला करपाक म्हणजे जवळ जवळ आमचे 27 आयटम आमी करता आमचे हितून म्हणजे मेन तुजी सुरवात जाली ती तुवें पॅड्स पासून सुरवात केली आनी आतां तुवें वेगवेगळ्या बिजनेसांनी तुवें हात घातला मागीर ह्या सगळ्या बिजनेसान तुका कसो रिस्पॉन्स आसता. बरं आसा म्हणजे अशें जशें आमी कितें आयटम करता पळय ते आमचे हर एक आयटम बरें आसता आनी लोकांचे बरें अशें म्हणून हें येता खुबशे लोकांक आवडटा आनी चडशे जे आमी पापड लोणचें बी हें करता चडशे म्हाजो प्रोडक्ट आसा पळय तो दिल्ली चड वयता सगळ्यांत चड दिल्ली. म्हणजे हो तुवें एक गृह उद्योग कसो स्टार्ट केला तेन्ना तुवें आतां जेन्ना तुका एक्सपोर्ट करपाक जाय किंवां तुका भायर हें करपाक जाय परत तुजे आतां चड वेवसाय वाडला तुजो आतां सो ह्या सगळ्या भितर तुका कोणाची चड मदत जाता.
जशे माझे वर्कर जे आसा पळय त्यांचे म्हाका मजत मेळटात आणि त्यांच्याच वरसून हांव हे सगळे करूंक पावता म्हणजे ती म्हाका जाय तशे हेल्प मेळटा त्यांचं. ती तुझी एक स्ट्रॉंगेस्ट सपोर्ट तीच. हय, वर्कर ही माझी एक सपोर्ट स्ट्रॉंगर. तो दीस जेन्ना तुझ्या मनान आयले की तुका बिझनेस करपाकूच जाय आणि आयचो दीस जयश्री स्वतः खंय पळयता? जशें की म्हाका म्हणजे तो जेन्ना जेन्ना दीस फाटलो हांवें जो काडलो पळय खुबूच कटींग दीस काडलो अशी म्हजी परिस्थिती आसली तेन्ना की म्हजे कडेन एक रुपये जाय सपोर्ट म्हाका कितें एक आशा येयली या कितें बरें दिसलें हांव घेतलें म्हटल्यार म्हजे कडेन पयशे नासताले तेन्ना पळोवन म्हणजे उमेद आशा भागोवपाचें आसलेलें अशें. पण आयज हांव कितें वस्तू म्हाका जाय कशें दिसलें तें हांव बिंदास घेवं शकता. हांव घेता, भुरग्यांकनी दिता, घरान दिता, म्हाजी कोण फ्रेंड्सां आसा, सोयरे आसा तेंकाय हांव हें करता म्हणजे सपोर्ट करता अशें म्हाका खुबूच बरें दिसता. म्हणजे तो एक टायम असो आसलो तो दीस याद काडले सुद्दां जाल्यार म्हाका आतां स्वताक खूब म्हणजे भितरल्यान हांव सामकें कोसळलेले भशेन जाता मन म्हजें इतकें जशें म्हणजे की अशें म्हणूंक शकता की हांव एका घागऱ्या दीस काडला म्हणटा पळय तशें हांवें त्या टायमाचेर असो हें काडला. म्हणजे घोव म्हाजो लगीन जाल्या उपरांत तो कामाक लागलो, तेजे पयलीं तो कामाक नासलो, कदंबान आसता तो आतां कंडक्टर. म्हणटकीर तेजी तेन्ना पेमेंट चड नासलो, म्हणजे 1500 तो कामाक लागलो तेन्ना 1500 ताका पेमेंट मेळटालें आनी तेतूर आमचे निभाव नासले न्हू, घरान आवय, तीन भयणी, म्हाजो घोव, हांव अशें आमचें तें जायनासलें. म्हणून सगळीं जाणां कितें ना कितें बारीक बारीक काम करताले पण त्या टायमार आमची परिस्थिती तशी नासली की जाय तशें खा, जाय तशें घे, जाय तशें बिंदास भोव, तशें नासलें. पण आयज म्हजे कडेन सगळें काय आसा, आयज आमी बिंदास भोवूंक शकता, सगळीं सुखी आसा. कितें घोव म्हणजे म्हणणें आसा न्ही की घोवान पीठ हाडलें जाल्यार बायलेन मीठ तरी हाडूंक जाय, आज तो पीठ हाडूंक शकता आनी हांव मीठ हाडूंक शकता. मागीर तुका आतां ह्या प्रवासान आतां कितल्यो बायल्यो आसा जेंकां दिसता की तेंच्यांनी कितें तरी अशें बिझनस करपाक जाय, तांच्या खातीर कितें सांगतलें की तांकां जर अशी इच्छा आसा जाल्यार तांच्यांनी कितें करपाक जाय? की तुका खंय तरी एक तुज्याच गांवांतली बायल मेळ्ळी, तिणें तुका सपोर्ट केलो, पण अशें कितल्योश्योच बायल्यो आसतल्यो जेंच्या मनान इच्छा आसा करपाची पण तांकां कोणाचो सपोर्ट मेळना, तांकां कोणाचें मार्गदर्शन मेळना, अशा बायलांक तूं कितें मार्गदर्शन दितलें? खरें म्हणजे जाल्यार म्हाजे कडेन जीं कामांक आसता वर्कर न्हू तांकां हांव कितें म्हणटा की तुमी स्वताहून कितें बिझनस स्टार्ट केला, सदांच दुसऱ्यांक कितें कामान वचूंक हें सारकें जायना. तूं स्वता जेन्ना आपूण कश्ट करता, एक 10 रुपया सुद्दां जोडटा न्हू जाल्यार खूब आनंद दिसता. म्हणून तूं तुजें जेन्ना आंगान ताकत आसा, एक वर्सां आसा सर तूं कोणागेर कामांक वचूंक शकता हांगा सुद्दां. जशें तुका 60 वर्सां जाले उपरांत तुजे कडेन कांयच तशें ना. आतां म्हाकाच म्हणटा हांव 60 वर्सां जालीं, म्हाका एक 70 वर्सां हांव जगलें, 60-70 वर्सां जाल्यार म्हाजे कडेन बाबा एक कितें बिझनस आसा आनी 10 जाणां म्हाका त्या बिझनसाक सपोर्ट करपी आसा, काम करपी अशें म्हाका एक बरें दिसता न्ही की हांव बसून खावूंक शकता अशें. म्हूण तांकां कितें म्हणटा, तुमी स्वताहून कितें तरी करूंक शिका की हांव पळय हांव काय चड शिकोंक ना, हांव न्हू दुसरी पयलीं शिकलें, दुसरेक म्हाजें नांव घातलें, हांव स्कॉलाक वचूंक पावंक ना. कित्याक आमी 7 भयणी एक भाव, म्हणटकीर आमचो बापूय फॉरेस्टरान आसलेलो पूण खूब पियेतालो बी आनी आमचें तेणी केन्ना शिकोंक ना आनी आवय आमची शिकोंक नासली, ती घरान काम करताली. म्हणटकीर तिका केन्ना दिसूंक ना की भुरग्यांक शिकोवपाचें आनी बापायकूय दिसूंक ना. पयलींच्या लोकांचे थोड्यांचे कितें आसले की शिकून कितें फायदो, लोकांच्या चुलीनच काम करूंक जाय अशें असो तेंच्यांनी विचार करून जशी आमच्या आवयक 2-2 वर्सांनी भुरगीं जावपाक लागली त्या भुरग्यांचो सांबाळ करूंक करूंकच आमचो हें गेलो आनी आमी शिकोंक पावंक ना. पूण म्हजी तकली मात खूब हुशार आसलेली, हांव ल्हान आसतना जशें की हांव 11 वर्सांचें आसतनासून हांव जोडपाक शिकलें. म्हणजे स्टार्टींग हांव हूल घेतलें आनी सारणीचेर हांव विणपाक शिकलें, हीर म्हणजे हीर आसता पळय ते हिराचेर विणपाक शिकलें. थंयसून हांव येयलें बारीक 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 तोरण करून हांव अशें आमच्या शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक हांकां तांकां दिवपाक करता करता मागीर म्हाका अशें दिसलें की हांवें कितें तरी काम करचें अशें म्हणून. मागीर हांव अशें खंय कोणाचें काम आसा जाल्यार तें काम करचें, म्हाका 1-10 रुपया मेळ्ळे जाल्यार ते हाडून आई कडेन दिवचें अशें करून म्हाजे 14-15-20 वर्सां सुमार जालीं घरांत. 20 वर्सां उपरांत मागीर हांव 22 वर्सांचें लग्न जालें. लग्न जाल्या उपरांत थोडे दीस हांवें घरांत काडले. एक व्हडलें चेडू म्हाजें जायसर, मागीर जेन्ना चेडू जालें बालवाडी वचूंक लागलें तेन्ना आमी परत सुरू जालो प्रवास, म्हाजो प्रवास परत सुरू जालो आनी आतां हे मेरेन पावला. आनी आज तूं स्वता तुज्या पांयार उबें रावून कितल्याश्याच बायलांक स्वताच्या पांयाचेर उबें केलां तुवें. आमी जेन्ना अशें बिझनस स्टार्ट करता तेन्ना आमी आयकलां की सरकाराच्यो खुबश्यो स्किमी आसा म्हणटात, तुका हाजी कितें मदत जाल्या? म्हाका सरकाराच्या स्किमीचें कोणाची कांयच मदत जावंक ना.
हाँ खूब फाटी अशे लॉनाक बिना गेले जाल्यार ते खुबशे किदें किदें सांगतात आनी मागतात आनी तेंचे प्रोसेस तेंचे आनी किदें ते पळोवंक वचत जाल्यार सामकें थकता हांव थंयसर आनी हांव खंयसरूच लॉन घेवंक ना तें. हांवें लॉन घेतलें जाल्यार जे घरा कडेन येता ती जशी की रत्नाकर बँक मागीर समस्ता बँक अशी जी आसा ती फायनान्स करता ती हांगा येवन 30,000, 20,000, 25,000 अशें ते दिता. आनी तेंच घेवन घेवन हांवें म्हाजे पयलीं हांव ल्हानसोच रूम आसलो म्हाजो त्या रुमान फक्त एकच मशीन आसलें म्हाजे कडेन त्या मशिनाचेर हांव फक्त विदाउट विंग्स एकच मशीन हें करतालें प्रोडक्ट तयार आनी जशी तेंच्या कडसून हांवें लॉनां घेवन मागीर आनी इल्लें इल्लें करून म्हजें वाडयलें आनी मशिनरी घेतली अशें करून म्हाजो बिजनस फुडें धुकळ्ळो. म्हाका तसो सपोर्ट कोणें गव्हर्मेंटाचो कांयच ना. सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो बायलां खातीर स्किमी आसा म्हणटात आनी प्रत्येक बायलेन आपल्या पांयाचेर उबें रावपाक सरकार मजत करता म्हणटा. पण अशा वेळार जेन्ना आमी अशा बायलांचो प्रवास आयकतात आनी जेन्ना ती सांगतात की सरकारान तेंकां कांयच मदत करूंक ना तेन्ना खरें म्हणल्यार एक व्हडलो प्रश्नचिन्न पडटा की ह्या स्किमींचो लाव मेळटा तरी कोणाक खंयच्या बायलांक. आनी आतां जयशीचोच प्रवास आमी आयकतात ताणें सांगलें की तेका कसलीच सरकाराची मदत मेळूंक ना आनी तेका एक जिद्द आशिल्ली की कितें तरी स्वताचें करपाकूच जाय आपूण कितें तरी करून दाखयतलेच आनी आज ते स्वबळाचेर आपणें आपलो एक विश्व तयार केला ताणें आनी त्याच बरोबर ताणें कितलेशेच बायलांक आदार दिता. जयश्री फुडल्या 5 वर्सांक स्वताक खंय पळयता? फुडल्या म्हणजे म्हाका जशें दिसता की म्हाजे जो बिजनस आसा पळय हांवें स्टार्टींग हांवें केल्लें तेन्ना म्हाका खुबूच प्रॉब्लम येयलो. घरान भुरगीं घोव बी म्हणपाक लागली मम्मा हें लॉसान वयता तूं बंद कर घोव म्हणटालो तूं बंद कर हें लॉसान वयता. पूण हांवें म्हाजी जीद अशीच धरली की केन्ना ना केन्ना एक म्हणटा पळय तो सूर्य बरो किरण घेवन येतलो म्हणटा तशें हांव वाट पळयतालें की केन्ना ना केन्ना म्हाजो दीस बरो येतलो. ते कोण उलयता बंद कर म्हणून तेंचे कडेन हांव दुर्लक्ष करतालें आनी म्हाजें हांव काम चालूच दवरतालें. लुकसाण आसा या फायदो आसा पूण सुमार म्हाका फाटली गेल्ली 4 वर्सां सुमार म्हाका अशें फायदोय नासलो आनी लुकसाणूय नासलें. पूण हांव जें कितें काम करता तें हांव बरें काम करता अशें म्हणून हांव खूब खूश आसलेलें. म्हणटकीर आतां म्हाका अशें दिसता करता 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 हांव खंय तरी म्हाका एक मार्ग मेळ्ळा आनी आतां खुबशे म्हाजे एड जावं सत्कार जावं वळखी बी अशें भरपूर जालें आनी ना आतां भायरसून बी म्हाका भरपूर अशी ऑर्डरी बी येता. जशी म्हाका ती ऑर्डरी पुराय करपाक जायना की ते भशेन म्हाजे कडेन मशिनरी ना अशें. पूण आतां अशें दिसता म्हाका की जशें की हांवें साबून म्हणजे जे कोडुलिंबा पासून आमी साबू तयार करता लिंबा पासून म्हणजे साबू करता पापड करता मसालो करता लोणचे करता कपडे शिवता जशे पॅड्सां आमी करता आनी बायोडिग्रेबली. तेन्ना म्हाका अशें दिसता की फुडल्या 5 वर्सांक हांव खंय तरी जावन 50-60 लोक तरी म्हाजे कडेन कामांक आसचो आनी आसतलो अशें म्हाका दिसता. पॅड्सा बद्दल आतां आमी मासीक पाळी बद्दल म्हणटा तेन्ना अजुनूय खुबश्यो गांव आसात बॅकवर्ड गांव ते अजुनूय चलवी भुरगीं कपडोच वापरतात. पण हाज्या बद्दल जागृताय हाडपा खातीर तुवें कितें एफर्ट्स घेतिल्ले पुढाकार घेतला तुवें? हांव अशें खुबशे इस्कॉलान जावं या कॉलेजीन खंय अशें गेलें न्हू जाल्यार स्टॉक दिवपाक हांव तेंकां पॅड्सा बद्दल सांगतालें आनी लोक सरस लोक उत्सव बी हे जे पणजे कला अकादमी जाताले तेन्ना ते आमी स्टॉलां घालता महिला मंडळाची आनी त्या स्टॉलांनी बी हांव व्हरतालें तेन्ना लोकांनी बी अशें सांगतालें की म्हाका एक बायल मेळ्ळी थंयसर तेन्ना म्हाजें बिजनस स्टार्ट करून 2 वर्स जाल्लेलें आनीक म्हाका कला अकादमीन RDSन हें दिलें स्टॉल दिल्लें. थंय म्हाका अशी 5 जाणां मेळ्ळीं तितूंतली 3 जाणां म्हणपाक लागलीं की आमी पॅड्सां कसलींच वापरिना म्हणटकी ती म्हणपाक लागली डॉक्टरान तेंकां सांगलां की मलमलचो कपडो यूज कर कित्याक पॅड्सां तेंकां माल वयतालीं. तर हांवें तेंकां सांगलें कितें बाय ना ही पॅड्स तूं मुद्दम हें करून पळय यूज करून पळय आनी मागीर सांग जे मलमलचो कपडो म्हणटा पळय तेच कपडेच प्रमाणे सॉफ्ट ही म्हटलें आसा हें. मागीर तेंकां ते चेडवाक हांवें कितें म्हटलें बाय पळय हें म्हटलें जे पॅड्सां आसता ती म्हटलें आमची बायोडिग्रेडेबल आसा आनी ही म्हटली पायन उडची जी झाडां आसता त्या झाडां पासून तयार जालो अशें तेंकां हांवें समजयलें आनी तेका सांगलें की तूं ही यूज कर आनी पळय आनी कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार हांव जबाबदारी घेता म्हणून सांगून म्हणटकीर तेका हांवें हेजे बद्दल सांगलें आनी तेका हांवें फोर्सान ती यूज करपाक लायली आनी ते चेडवान यूज केली आनी ताका तितूंतल्यान कांयच प्रॉब्लम जावंक ना. म्हणटकीर जे कपडे ताका डॉक्टरान सांगलेले की मलमलचो कपडो यूज करा तो तेणें बंद केलो आनी ही आयज पसून ती हीच पॅडां यूज करता म्हाजे कडसून म्हण ताका ती इतली बरी दिसली. आनी दुसरी म्हणजे म्हाका आनी एक बायल मेळ्ळी ती बायल म्हाका म्हणपाक लागली कितें आपले म्हणलेले 22 वर्सांचे चेडू पिड्यार जाले म्हणपाक लागले तर ताका म्हणपाक लागले कॅन्सर जालें ते जे पॅड्स यूज करताले पळय ते कॅमिकल आनी कितें प्लास्टीक कितें आसता परफ्यूम पळय तितूंतल्यान म्हणलें तेजे पोटान म्हणलें सगळें हें जालें आनी चेडूं आपणाचे 22 वर्सांनी पिड्यार जालें अशें म्हणून ती म्हाजे फुडें बाबडे सांगून रडपाक लागली की त्या टायमार जर ही पॅड्स अशी येयल्ली जाल्यार म्हाज्या पोरांक हांव हीच व्हरता आसलेली अशें म्हणून.
तेन्ना म्हाका कळ्ळें की पेरसां बी माल वयता अशें म्हण नाजाल्यार म्हाका पयलीं खबर नासलें की पेरसां अशें जाता म्हणून कितें. म्हणटकीर ती एक म्हाका ते बायलेन एक सांगना फुडें म्हाका खुबशे लोकांनी मागीर सांगलें पळय गो बाय कांयशीं पेडां खंय कॅमिकल बी आसता तितून पोटांग माल वयता किंवां कॅन्सर जावपाचें आसता. एक तरेन तो कॅन्सर आसा तेजें नांव तुमकां सांगपाक म्हाका आतां याद ना. पूण ते पेड्यांनी कॅन्सर जाता अशें म्हणून सांगलें. खुबशे जाणांक हांवें उदाहरण दिल्या उपरांत चडशीं ज्यो यूज करिनासली ती यूज करपाक लागली पेडां, म्हणजे कपडो यूज करतालीं ती पेडां. आनी आतां म्हाका तेंचीच ऑर्डरी आजून पसून आनी ती आजुनूय म्हज्या कॉन्टेक्टांनी आसा. अशें जेन्ना हे सोंपले जाल्यार 10 पॅकेटां एकदांच व्हरून दवरतात ती. पण किंमत वायज कशी आसता? ही जी पेडां आसा पळय ती स्टार्टींग एक 30 रुपयाक 8 आसताली एका पॅकेटान. पण आतां कितें जालें ती GST BST लागून आमकां 40 रुपयान करचें पडलें एक पॅकेट. आनी हालींच कितें जालें सगळेंच म्हारग जालां. आमकां ती पॅकींग जी आसा ती पयलीं आमी जे पळय ती केल्ली तिची रेट कमी आसली आनी आतां तिची रेट वाडली. म्हणटगीर आमी एक पॅकेट आमचें आतां 50 रुपयान आमकां दिवचें पडटा. कित्याक ते भशेन सगळेंच मटेरियल म्हारग जालें न्हू म्हणून 50 रुपयांक 8 पेडां. ओके. आमची पळोवपी खुबशीं बायलां आसतलीं, तेंच्या मनान अशें खुबश्यो इच्छा आसतल्यो की तेंकां जयश्री भशेन कितें तरी करपाक जाय. आनी जयश्री जेका शिक्षणाचो सुद्दां आदार नासतना ते आज स्वताच्या पांयाचेर उबे आसा आनी कितलेशेच बायलांक ते स्वताच्या पांयाचेर उबो रावपाक एक संद दिला ताणें. तर सगळ्या बायलां खातीर जयश्री तुजे कडल्यान आमकां एक संदेश जाय की बायलांनी आतां फुडें सरपाक कितें करचें. म्हाका अशें दिसता की हांव पळय शिकूंक ना पूण अशें डॅरिंग करतालें प्रत्येक गोश्टी. कितेंय जालें हां चल करया, कितें जाता तें जाता अशें डॅरिंग करून हांव फुडें सरतालें. पूण म्हाजी सदांच खंयसर अशें फाटी सरूंक ना. जसो सुवातेर हांव फुडें सरलां तर म्हजी कामां जालां. पूण म्हाका दिसता बाकीच्या बायलांनी तशेंच की स्वताक कमजोर समजून आसतना अशेंच फुडें सरचें आनी तेंच्यांनी हें करपाचें आपल्या स्वताच्या पांयार उबें जावपाक. जयश्रीन सगळ्यां खातीर आमच्या खातीर एक खूब बरो संदेश दिल्लो आसा की स्वताक तुमी कमी समजूं नाकात, कमजोर समजूं नाकात आनी स्वताच्या पांयाचेर तितल्या धाडसान तुमी उबी रावात आनी तुमकां यश मेळटलें. तर होच संदेश आमी घेवया जयश्री कडल्यान आनी आमची आयची कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया. जयश्री इतलो वेळ काडलो तुवें आनी आमकां आमच्या आयच्या कार्यक्रमांत भाग घेवन आमच्या सगळ्या बायलां पर्यंत इतली बरी देख दिली तुवें. ताका लागून खरेंच तुका मनापासून देव बरें करूं आनी तुज्या फुडच्या वाटचाली खातीर तुका खरेंच मना काळजांतल्यान शुभेच्छा. थँक्यू. जयश्री भशेन अश्यो कितल्योश्योच अस्तुऱ्यो आसा आमच्या अवती भोवती ज्यो कितें तरी वेगळें करतात आनी एक धाडस करून आज तांच्यांनी आपली नामना केल्या. अशाच अस्तुऱ्यांक आमी तुमच्या मुखार हाडटात, तांची देख आमी तुमच्या पर्यंत पावयतात आनी ही कार्यावळींतल्यान आमी अशेंच वेगवेगळ्या वाठारांतल्यो अस्तुरी तुमच्या मुखार हाडटली. तो पर्यंत पळयत रावात अस्मिताय, पळयत रावात गोमंतक TV. देव बरें करूं.